रवी नायक हांकां मरण आयलां सद्याक आतां तांच्या घरा कडेन सो तुमचो खूब तांचे कडेन लागींचो कनेक्ट आशिल्लो, तुमचे मेंटर आसले ते. आज गोंयान रवी नायक ज्यांनी बरी भशेन योगदान दिल्लें आशिल्लें, खास करून बहुजन समाजाक ज्यांनी कित्येक वर्सां आधार दिल्लो, आज हा आधार आज प्रत्येकाच्या तकलेवयलो आज हरपलेलो आसा. ज्या मनशा कडेन एक विजन आशिल्लें, ज्या मनशान संपूर्ण गोंयचो ज्या देवाचेर मुख्यमंत्री जाल्लो आशिल्लो त्या देवाचेर विकास केलो, खास करून महिलांचे सबलीकरण करपा खातीर तांची तकली लढयली. तातूंतल्यान आज संपूर्ण गोंयान भितर आज गोंयचें नांव आनी गोंयाक खास करून कुळमणकार जो आसा ते हक्क तांकां दिवपा खातीर रवी नायक झुजलो. म्हजे कडेन रवी बाब नायक हेचे लागींचे संबंद हांव सदांच वारंवार सांगतालो की रवी बाब नायक हो म्हजो राजकीय गुरू, जाणेन बुडत्या तळ्याक म्हाका हात दिलो राजकारणाक आनी ताच्या पावलाचेर पावलां दवरून आज गोंयचे विधानसभेन पावलो. ज्या मनशान एक शैक्षणीक क्रांती घडोवन हाडली आनी म्हज्यासारको भुरगो आज त्या कॉलेजींनी शिकून सुद्दां आनी त्या कॉलेजींतल्यान बरेचशे भुरगे जगाच्या आज वेगळ्या वेगळ्या विंगड कानाकोपऱ्यांत पाविल्ले आसात. हांव वेळाचेर इतलेंच म्हणटलो की रवी बाब नायक आमच्या सद्यस्थितीन ताची सावळी जी आसा, ताजो तो आत्मो जो आसा तो सदांच ह्या गोंयचेर किंवा ज्या ज्या लोकां कडेन ताजो लागींचो संबंद आसा तांचेर सदांच आसतलो. आनी जे तांच्या कुटुंबान आज दुख्खाचो सागर आज तांचेर उडवलेलो गेल्लो आसा, तांकां हें दुख्ख पचोवपा खातीर देवान तांकां बरे तरेची ताकद आनी शक्त प्राप्त करून दिवची. आनी रवी बाब नायक हेका ताच्या आत्म्याक शांती लाभची अशें ह्या वेळाचेर हांव म्हणटलो. आनी हें करता आसतनाच फाल्यां बरोबर 3 वरांचेर ताजो शेवटचो इलो जातलो, फनरल जातलो. कडपाबान जो आसा त्या घरा कडेन ताची कूड दवरलेली आसात, जे कोण सगळे गोंयकार येवपाचे आसात आनी तिणें पयलीं येवन ताचें अंतीम दर्शन घेवचें अशें म्हजें सगळ्यांक आव्हान आसा.